नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आजच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता खबरो. केंद्रीय घर आणि सहकारिता मंत्री अमित शाह हांणी आज राजस्थानात 9,000 युवा पोलीस कर्मचाऱ्यांक भेटयली. नेमणूक पत्रां राजस्थाना खातीर म्हत्वाचो दीस आसल्याचे घरमंत्र्यांचे प्रतिपादन. संसदेचे अदमासपत्रकीय अधिवेशन 28 जानेवारी सावन जातले सुरू. 2 पावण्यावेल्या अधिवेशनाची संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी दिली माहिती. DRDA आयोजित स्वास्थ्य समृद्धी या विषयावेल्या ग्रामीण उक्तावण. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उपक्रमाची केली तोखणाय. आमोणे पैंगीण हांगा आदी लोकोत्सव 2026 दबाज्यात उक्तावण. छत्तीसगडाचे मुखेलमंत्री विष्णुदेव साय मुखेल सोयरे म्हूण आशिल्ले हाजीर. आणि गुजरातात सुरू आशिल्ल्या सोमनाथ स्वाभिमान पर्व कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज घेतले वांटो. आता खबरो विस्तारान. केंद्रीय घर आणि सहकारिता मंत्री अमित शाह आयज राजस्थान भेटेर आसात. आयज तांच्या हस्तुकी जाल्ल्या एका कार्यावळीत नव्यान पुलीस भरती जाल्ल्या 9,000 युवा कर्मचाऱ्यांक नेमणूक पत्रांचे वितरण जाले. आयजो दीस हो राजस्थाना खातीर म्हत्वाचो दीस अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी आपल्या उलोवपांत सांगले. आज का दिन एक प्रकार से राजस्थान के कानून और व्यवस्था और राजस्थान पुलिस के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि आज करीब करीब 9,000 युवा राजस्थान पुलिस को ज्वाइन करेंगे. यहां से अपनी प्रशिक्षण का ट्रेनिंग का प्रारंभ करेंगे और राजस्थान की सेवा के लिए, राजस्थान की जनता की सुरक्षा के लिए और सुरक्षित राजस्थान के संकल्प को चरितार्थ करने के लिए बाकी का समय वो यही काम में बिताएंगे. एक और तो हमारे हजारों नौजवानों को आज एक प्रकार से वर्दी मिली है. हजारों नौजवानों के उनके परिवार को एक नई उम्मीद जागृत हुई है और राजस्थान की कानून और व्यवस्था को एक नई फोड़. तीनों रूप से ये कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण और पवित्र कार्यक्रम है. घुवळी वखदांच्या विळख्यांतल्यान देशाक मुक्त करपा खातीर केंद्र सरकारान व्हड पावल उखल्ला. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी 31 मार्च सावन देशव्यापी सामुहीक घुवळी वखदा विरोधी मोहिमेक सुरवात करपाची घोषणा केल्या. दिल्लीत आयोजित केल्ल्या अंमली पदार्थ विरोधी समन्वय केंद्राच्या 9व्या उंचेल्या पावण्यावेल्या बसकेत तांणी ही घोषणा केली. ही मोहीम 3 वर्सां खातीर आसतली. घुवळी वखदांची तस्करी करपी टोळ्यांचे उच्चाटन आणि ते आड खर कारवाय करपी उपाय येवजण्यांचेर भर आसतलो अशें मंत्री शाह हांणी स्पश्ट केलें. घुवळी वखदांनी घुसपल्ल्या पिडीतांक मनीसपणाच्या भावनेन तांची फेरवसणूक आनी मजत करपाचे निर्देश लेगीत घरमंत्र्यांनी दिल्यात. संसदेचे अदमासपत्रकीय अधिवेशन 28 जानेवारी सावन सुरू जातले. पयल्या पावण्यार संसदेचे कामकाज 13 फेब्रुवारी मेरेन चलतले आनी दुसऱ्या पावण्यावेले कामकाज 9 मार्च ते 2 एप्रिल मजगती जातले अशी माहिती संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी दिली. लोककेंद्रीत शासन, धोरणात्मक निर्णय आणि विधायक चर्चा या दृष्टीन हे अधिवेशन खूप महत्वाचे आसा अशें मंत्री रिजिजू हांणी म्हळें. ह्या अधिवेशन काळात केंद्र सरकार 2026-27 या आर्थीक वर्साचे अदमासपत्रक सादर करतले आणि ताचेर लोकसभा आणि राज्यसभा या दोनूय सभाघरात भासाभास जावपाची शक्यताय आसा. केंद्रीय खेळा मंत्री मनसुख मांडवीय आणि राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल हांणी दिल्लीतल्या भारत मंडपमात विकसित भारत युवा फुडारी संवादाच्या दुसऱ्या आवृत्तीचे उक्तावण केले. देशाच्या युवा पिळगेक विकसित भारताचे फुडारी म्हूण घडोवप ही प्रधानमंत्र्यांची मोख आसा अशें केंद्रीय खेळा मंत्री मनसुख मांडवीय हांणी नमूद केलें. ही माची युवांक विकसित भारत @2047 उद्दिष्ट साध्य करपाक नवे विचार सादर करपाची संद दिता अशें तांणी म्हळें.
प्रधानमंत्री जी ने रेड फोर्ट से उद्बोधन करते हुए कहा था कि मुझे विकसित भारत बनाना है। हम 140 करोड़ की जनता विकसित भारत के लिए 5 प्रण 5 संकल्प करेंगे। और मोदी जी ने भी कहा कि हमें विकसित भारत तो बनाना है, लेकिन मेरे देश के युवाओं को विकसित भारत के लीडर बनाना है। देश में 1 लाख ऐसे लीडर बनाना है जो सार्वजनिक जीवन में जिसके बैकग्राउंड में कोई फॅमिली पॉलिटिक्स ना हो। राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल हांणी हे वेळार युवा तरणाट्यांक मार्गदर्शन करतना सांगले की झूज कोणाक मारपा खातीर न्हय जाल्यार खंयच्याय देशाचे मनोबल मोडपा खातीर करतात। लड़ाइयाँ लड़ी जाती हैं किसी देश के मनोबल को तोड़ने के लिए, ताकि उसका मनोबल इतना टूट जाए कि वो हमारी इच्छाओं के अनुसार संधि कर सके, हमारी बात को मान सके, जो हम चाहते हैं वो उसे प्राप्त कर सके। जब आप लोगों में इच्छा शक्ति होगी तो राष्ट्र का मनोबल बनेगा। द विल ऑफ द नेशन जिसे कहते हैं कि जिसके लिए लड़ाइयाँ लड़ी जाती हैं, आज भी आप देख लें जितनी भी लड़ाइयाँ हो रही हैं, जितने भी संघर्ष हो रहे हैं, कोई ना कोई कंट्री अपनी बात को दूसरी के ऊपर में थोपना चाहता है, उसके लिए वो शक्ति का प्रयोग कर रहे हैं। खबरापत्रात घेऊया एक लहानसोच विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे। सिर्फ देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। नुस्त्याच्या उत्पादनात वाढ करप, प्रक्रिया युनिट आणि कोल्ड चेन या सारकिल्ल्या सुविधांचो उणाव भरून काडप गिन्याना वरवीं नुस्तेकारांच्या रोजगार संधी गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाचो हेत आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। काल गोंयांत आयोजीत केल्ल्या खाशेल्या परिसंवादाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें ते वेळार ते उलयताले। ह्या कार्यावळीक नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार, खात्याचे सचिव प्रसन्न आचार्य, गोयची सांस्कृतिक वळख तिगोवन दवरपाक नुस्तेकारांचें मोलादीक योगदान आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत म्हळें। The blue economy depends upon the balance. It provides the marine resources and aquatic biodiversity are protected. The conservation and livelihood must move together. When we see the remains health states the stable and for the future generation. The conference is also structured around the themes that reflects this balance: the marine conservation, sustainable inland aquaculture, and mariculture for the stronger value chain and moves from the ocean to table. At a national level, programs have also been designed, and one such efforts is the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana, which aims to drive the blue revolution through the sustainable holistic development
of fisheries. Its focus is including the increasing the fish production and productivity, bridging the infrastructure gap, the processing unit and the cold chains, supporting the modern technologies and strengthening the income opportunities for the fishermen and fish farmers. गोंयांत आयोजीत केल्ल्या 9व्या एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाक काल व्हडा दबाज्यान सुरू. ह्या कार्यावळींत वेगवेगळ्या उपक्रमांचें आयोजन केलां. काल सांजे उसरा नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या हाजेरींत नुस्त्याच्या प्रदर्शनाचें आयोजन केल्लें. हे वेळार नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी उलोवप केलें. ह्या 9 एडिशनान आमी प्रत्येक वर्सा जे करता आसतना एक नवीन कितें तरी करता आनी एका बरो प्रोत्साहन आनी मोठ्या प्रमाणान उत्साहान आमकां तुमची साथ गावता. म्हणून भावनान भयणीनो, दर्या आनी आमचें गोंय हे घनिश्ट संबंध बऱ्या पैकी समुद्रान आमकां नैसर्गिक संपत्ती प्रदान केल्ली आहा आनी ही प्रदान करता आसतना आमी कशे तरेन थंय वेव्हार जावचो किंवा ती संपत्ती कशी प्रमाण सस्टेन दवरप तितकीच जबाबदारी सरकाराची आहा आनी तुमची आमची आहा. हो एक फेस्टिवल न्हू जाल्यार एक ट्रेडिशन, ती कल्चर टिकोवप आनी तेज्या बरोबरूच येता त्या जनरेशनाक सस्टेनेबल फिशरीज जावचे हे सरकाराचे उद्दिष्ट आहा. पणजेत कला अकादमीच्या मास्टर दीनानाथ मंगेशकर कला मंदिरात 21व्या जागतिक मराठी संमेलनाचे आयोजन झाले. त्याचे उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी काल जाले. शोध मराठी मना आयोजित केल्ल्या या जागतिक मराठी संमेलनाक पद्मविभूषण डॉ. अनिल काकोडकर, चित्रपट निर्माते आणि कलाकार महेश मांजरेकर, कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकर, चित्रपट निर्माते नागराज मंजुळे, उद्योगपती अनिल खंवटे, दशरथ परब तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मराठी भाषा जिती आसा, गोंय राज्या खातीर मराठी भाशेन व्हड योगदान दिलां अशा उतरांनी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मराठीची तोखणाय केली. राज्यातल्या वेगवेगळ्या कलाकारांनी गीत, संगीत, रंगभूमी आपल्या अदाकारीन समृद्ध केल्या अशें सांगून संवसारभरात ही भास अधिक सक्षम जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. ह्या उक्तावण कार्यावळीक नामनेचे वैज्ञानीक पद्मविभूषण डॉ. अनिल काकोडकर, सिने निर्माते महेश मांजरेकर, नागराज मंजुळे, पत्रकार किरण ठाकूर हांकां भोवमानीत केले. 21व्या जागतिक मराठी संमेलनात शोध मनाचा या कार्यावळीत नामनेचे वैज्ञानिक अनिल काकोडकर हांचे अध्यक्षीय उलोवप जाले. तांणी मराठी भाशेविशीं उलयतना बाल शिक्षण हे मायभाशेंतल्यान जावंक जाय हाचेर भर दिलो. मायभाशेंतल्यान मुळावें शिक्षण मेळ्ळ्यार भुरग्यांची ज्ञानेंद्रियां अधिक सक्षम जातात अशें तांणी स्पश्ट केलें. विज्ञानीक उदरगत जायत आसतना सैमीक गजाली तिगोवन दवरप म्हत्वाचें. आदर्श युवा संघ आणि बलराम शिक्षण संस्था काणकोण, कला आणि संस्कृती संचालनालय आणि आदिवासी संशोधन संस्था गोंय सरकार हांच्या जोडपालवान आयोजित रुप्या महोत्सवी आदी लोकोत्सव 2024चे उक्तावण काल आमोणे पैंगीण दबाज्यान जालें. ह्या लोकोत्सवात मुखेल सोयरे म्हूण छत्तीसगडाचे मुखेलमंत्री विष्णुदेव साय हाजीर आशिल्ले. कला आणि संस्कृती मंत्री तशेंच आयोजन समितीचे अध्यक्ष रमेश तवडकार हे खाशेले सोयरे म्हूण उक्तावण सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. आदी लोकोत्सव म्हळ्यार फक्त उत्सव न्हय, ती आदिवासी समाजाच्यो परंपरा, संस्कृताय, कला आणि जिणे पद्दतीचे जतन आणि संवर्धन करपी माची आसा अशें येवकाराच्या उलोवपांत मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. छत्तीसगडाचे मुखेलमंत्री विष्णुदेव साय हांणी आपल्या उलोवपांत मंत्री तवडकर हांच्या कार्याची तोखणाय केली. आदिवासी समाज देशाच्या उदरगतीत मोलादीक योगदान दिता अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि गृहमंत्री अमित शाह हांच्या फुडारपणा खाला केंद्र सरकारान आदिवासी समाजा खातीर वेगवेगळ्यो दिल्यात अशें तांणी सांगलें. और वास्तव में ये लोकोत्सव नहीं बल्कि हमारे देश की आदिम संस्कृति से जुड़ने का एक उत्सव है और ये लोकोत्सव भारत की जीवंत लोक सांस्कृतिक चेतना का प्रतीक भी है. आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा
ये देश का देश है, ये देश गांव में बसता है और गांव की जो संस्कृति है वो देश की ये आत्मा है और इसको लोकगीत, लोकनृत्य, पारंपरिक वाद्य और इस परंपरा के माध्यम से पिछले 25 वर्षों से गोवा सरकार जीवंत रखने का प्रयास कर रही है। इसके लिए मैं गोवा सरकार और आदिवासी कल्याण विभाग, कला संस्कृति विभाग और हमारे मंत्री जी का भी बहुत बहुत मैं धन्यवाद करता हूं कि आगे भी इसी तरह से हमारी संस्कृति, परंपरा इसको संजो के रखने के लिए ये लोकोत्सव और भी भव्य रूप ले, ऐसा मैं आज के इस अवसर पर चाहता हूं। आमोणे काणकोणा आयोजित केल्ल्या आदी लोकोत्सवातले लोक आणि फुडारी हाजीर आशिल्ले। तेलंगणातल्यो भारतीय जनता पक्षाच्यो फुडारी माधवी लता हांणी लोकोत्सवात वांटो घेवन आपल्यो भावना। ये आदिवासी, आदि योगी जैसे आदिवासी जो नागरिकता के पहले योगदान आदिवासी, जब हम इनके पास जाते हैं आज भी उनमें वही निर्मलता होती है, वही मुस्कुराहट होती है, वही शांति होती है, वही बचपना होती है उनके अंदर। हमारे दिमाग में तो हजारों फिरते हैं, उनके यहाँ नहीं। जो दिल में है वो साफ उन होठों पे आती है। भाग्यशाली है गोवा की धरती को रमेश तावड़ेकर भाई जैसे मंत्री मिले। हम यही चाहते हैं ऐसे स्वच्छ नेता हर उस आदिवासी प्रांत में नरेंद्र मोदी भाई के नेतृत्व में उभरे, ताकि हम जैसे लोगों को प्रायश्चित करने का पुनः एक अवकाश मिले। घेऊया खबरापत्रात आणखी एक लहानसोच विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे। सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। पणजेंतल्या आयनॉक्स कोर्टयार्ड संकुलात ग्रामीण उदरगत खात्याच्या वतीन स्वाद से समृद्धी या विशयावेल्या खेडेगांव अन्न महोत्सव 2026 आयोजन केल्ले। या कार्यावळीचे उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें। ह्या वेळार राज्यसभा वांगडी सदानंद शेट तानावडे, आदले उपमुखेलमंत्री आनी कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार आनी हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले। उत्पादनांक उर्बा दिवपा खातीर हो महोत्सव खूब उपेगी थारतलो असो हावेस मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उक्तायलो। DRDA आनी GSRLM हांच्या वतीन राज्यात सुमार 49,000 बायलां आपोआवरपी गटात कार्यरत आसात आनी आतां मेरेन ह्या गटांनी 380 कोटी रुपयांची उलाढाल केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत दिली। स्वयंपूर्ण गोंय ही मोख
खातीर आप वावुरपी गटांतल्या बायलांचें मोलादीक योगदान आसा अशेंय तांणी म्हळें. आणि हेल्थ कॉन्शियस जाल्ले असताना गोयचे ट्रेडिशनल फूड हे न्यूट्रिशियस फूड आसा हे तितल्या तत्परतेन आमी सांगपाकूय शकता. म्हणून म्हाका दिसता आमी ट्रेडिशनल हेच्या कडेन वळप हाची तितकीच गरज आसा. गोवा ग्रामीण फूड फेस्टिवलाच्या निमित्तान लोकांक अशा पद्दतीचे वेगवेगळे फूड फेस्टिवलाची चव घेवपाकूय मेळ्ळी. जे विजन ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 हे पळयता आसतना हातूंतलो सगळ्यात म्हत्वाचो कंपोनंट कोण जर आसत जाल्यार युवक आसा, दुसरो महिला आसा आनी तिसरो आमचे शेतकरी आसा. तितूंतलो महिला हो कंपोनंट तुमी सगळीं जाणां ह्या विकसीत भारत 2047 विकसीत गोवा 2037 हातूंत तुमी सगळीं जाणां पार्टिसिपेट जातली आनी खऱ्या अर्थात आमी सगळे जाण म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर तुमचो तेंको हो गोंय सरकाराक दितले. गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान 13 ते 17 जानेवारी मजगतीं मडगांव संकुलात तिसऱ्या बुलबुल चिल्ड्रन इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाचें आयोजन केलां. मडगांवचे आमंत्री तशेंच BCIFFचे उपाध्यक्ष दिगंबर कामत हांणी काल घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत ह्या चित्रपट महोत्सवा विशीं म्हायती दिली. पत्रकार परिशदेत म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक दीपक बांदेकार, शिक्षण संचालनालयाचे उपसंचालिका सिंधू प्रभुदेसाय, BCIFFचे महोत्सव संचालक बिपीन खेडेकार आनी सिद्धेश नायक हाजीर आशिल्ले. बिपीन खेडेकार हांणी महोत्सव कार्यावळी विशीं म्हायती दिली. For a reason that not only children but even last year's festival, a lot of parents came to us and they requested that something should be considered for them as well. There is a strong chemistry between parents and teachers and as well as children. So this year we have decided and incorporated a lot of programs such that parents also are totally engaged in the festival, children are also totally engaged, teachers are also totally busy, and everybody gets chance to showcase their talent. So there are various competitions happening at the festival. Various films, international films from 38 different countries will be showcased here. 38 countries. In the first year we had around 26 countries participation. Second year 32, now we are 38. So fortunately we are getting a good elevation. And online survey also showed that this festival ranks second in India after the second edition of Bulbul Children's International Film Festival. So we are getting a very tremendous response from the children as well as teachers and a great support from parents as well. बालकेंद्रीत चित्रपट, सांस्कृतिक सहभाग आनी शिक्षणीक उदरगत हांकां चालना दिवपी उपक्रमांक गोंय सरकाराचो सदांच तेंको मेळत हांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. अत्यंत बऱ्या पद्धतीन गेल्ली दोनूय वर्सां हो फेस्टिवल ऑर्गनायज केलो गेलो. दाखयता की भुरग्यांची संख्या वाडत आसा, पेरंट्सांची संख्या वाडटा आनी टिचर्सांची संख्या मोठ्या प्रमाणाचेर वाडत आसा. जी स्कूल्स गेल्ले 2 वर्सां पावूं नाशिल्ली ती स्कूल्स आतां फोन करून आमी केन्ना येवपाचें, आमकां डेट दी अशी रिक्वेस्ट करता. म्हणजे बिचोलेची स्कूल्स, काणकोणची स्कूल्स ही सुद्दां इगरली ह्या फेस्टिवलाक येवपाक सोदतात. ही अत्यंत आनंदाची गजाल. हो जेन्ना फेस्टिवल करपाचें ठरलें त्या वेळाचेर सदां भशेन हो फेस्टिवल खंय करप असो प्रश्न आयलो. त्या वेळाचेर हांव आनी आमचो दामू नायक, पयलींचो आमदार फातोर्डेचो आनी BJPचो अध्यक्ष, आमी दोगांनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें की दक्षिण गोंयांत एक तरी बरो फेस्टिवल आमी करपाकच जाय जो परमनंटली दक्षिण गोंयांत उरतलो. नाजाल्यार इफी नॉर्थाक, सेरेंडिपिटी फेस्टिवल नॉर्थाक अशें वातावरण जाता. तातूंतल्यान दक्षिणेक कितें तरी एक बरो इव्हेंट जावचो वर्साचो आनी तातूंतल्यान आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर. अंदू वर्साच्या महोत्सवात 38 परस अधिक देश वांटेकार जातले आनी 73 परस अधिक आंतरराष्ट्रीय आनी भारतीय चित्रपटांचे प्रदर्शन करतले अशी माहिती शिक्षण संचालनालयाच्यो उपसंचालिका सिंधू प्रभुदेसाय हांणी ह्या पत्रकार परिशदेत दिली. This is the third edition of the festival, and every year from year one since our entire
student fraternity is involved in this festival. We have been actively involved in the festival. Our children have been actively involved in the festival. Third edition, and every year we have seen the festival growing. Of numbers, growing in terms of engagement, growing in terms of quality. So every year there is curiosity in the minds of children, like what is going to be there this year. So with this curiosity and mindset, and of course art education is an integral part of our curriculum. So with this curiosity, there has been tremendous response so far. Every time such festivals, events are organized in our state, we notify the school children, we notify the schools so that they participate in large numbers and they get ample of opportunities to learn from them, to enhance their skill set. नवी दिल्लीत केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज केंद्रीय अदमासपत्रक पूर्व बसका जाली. डॉ. प्रमोद सावंत ह्या बसकेक गोयचे अर्थमंत्री ह्या नात्यान वांटेकार जाल्ले. काल सांजे उसरा ते नवी दिल्लीत पावल्ले. आयज नवी दिल्लीत आयोजित केल्ल्या राज्यांच्या अर्थमंत्र्यांच्या बसकेत तांणी वांटो घेतलो. ह्या बसकेत तांणी राज्यांतल्यो मुळाव्यो सुविधा तशेंच राज्यांतल्या तिसऱ्या कुशावती ह्या नव्या जिल्ल्या खातीर अतिरिक्त निधीचो प्रस्ताव अर्थमंत्र्यांक सादर केलो अशी माहिती सुत्रांक कडल्यान मेळ्ळ्या. मजगतीं राज्य विधानसभेचें शियाळी अधिवेशन सोमारा 12 जानेवारी सावन सुरू जातलें. पयल्या दिसा राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांच्या अभिभाशणान ह्या अधिवेशनाक सुरवात जातली. पेडणे तालुक्यांतल्या तामोसे गोंडीवाडा ते मोपा मजगतीं रस्त्याच्या हॉटमिक्स डांबरीकरण कामाक आमदार प्रवीण सुकी आयज सुरवात जाली. फाटली 40 वर्सां लोकांची मागणी आशिल्लें काम आतां मार्गाक लागला अश्यो भावना आमदार प्रवीण आल्लेकार हांणी हे वेळार उक्तायल्यो. थळावे सरपंच सुबोध महाले आनी हेर पंच वांगडी तशेंच थळावे नागरीक हे वेळार हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सोमनाथ स्वाभिमान पर्व कार्यावळीत वांटेकार जातले. गुजरातात सुरू आशिल्ल्या सोमनाथ स्वाभिमान पर्व कार्यावळीत भक्तांनी हाजिरी लायल्या. प्रधानमंत्री आयज थंय ओमकार मंत्राचो जाप करतले. वांगडाच एका ड्रोन शोत ते हाजिरी लायतले. फाल्यां शौर्य यात्रेत प्रधानमंत्री वांटेकार जातले. ही कार्यावळ सोमनाथ देवळाचेर जानेवारी 2024 पयलेच खेपे नोंद जाल्ल्या हल्ल्या उपरांत 1000 वर्सां पुराय जाल्ल्याचे फाटभुंयेर आयोजीत जाता. या पर्वा विशीं भक्तांनी आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्यो. अलौकिक वातावरण अभी यहाँ पे बना हुआ है और इसी के कारण टूरिज्म इतना बड़ा है. उत्तर और भारत और साउथ भारत दोनों से कनेक्टिविटी हो गया, रोड अच्छा हो गया. आप पोरबंदर का रोड देख लीजिए, जो सी कोस्टल है वो सबसे बड़ा टूरिज्म के लिए अट्रैक्टिव है. पहले से बहुत बड़ा बदला है, बहुत अच्छा लग रहा है, यहाँ से बहुत आनंद मिलता है. आता पळोवया आयचे तापमान. पणजे वेचाळीन कळीत केल्या ते प्रमाणाचे चडांत चड तापमान 33.8 सेल्सियस आणि उण्यात उणें तापमान 19 सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रीय घर आणि सहकारिता मंत्री अमित शाह हांणी आयज राजस्थानात 9000 युवा पुलीस कर्मचाऱ्यांक भेटयली नेमणूक पत्रां. राजस्थाना खातीर म्हत्वाचो दीस आसल्याचें घर मंत्र्यांचें प्रतिपादन. संसदेचे अदमासपत्रकीय अधिवेशन 28 जानेवारी सावन जातले सुरू. 2 पावण्यावेल्या अधिवेशनाची संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी दिली माहिती. DRDA आयोजित स्वाद से समृद्धी या विषयावेल्या ग्रामीण अन्न महोत्सवाचे उक्तावण. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उपक्रमाची केली. आमोणे पैंगीण आदि लोकोत्सव 2024 दबाजात उक्तावण. छत्तीसगडाचे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय मुखेल सोयरे म्हूण आशिल्ले हाजीर. आणि गुजरातात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज घेतले वाटो. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 पळोवंक शकतात.
प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरन्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत।